नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी आयज गोंय सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. कूळ आनी मुणकार कायद्या उपरांत गोंय सरकारान म्हजी घर ही येवजण फुडें हाडल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सांखळीच्या रवींद्र भवनांत फाल्यां सावन दिवचल आनी सत्तरी तालुका मर्यादीत कोंकणी नाट्य सर्त सुरू जाता. भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव दिसा निमतान गोंय सरकारान फाल्यां मडगांवां रवींद्र भवनांत आदिवासी विचार मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्या. आतां पुराय खबरो. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी आयज गोंय सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. ह्या महामंडळा वरवीं फुडल्या 6 म्हयन्यांत नवी प्रकल्पाची कामां सुरू जावपाची आसा. तशेंच खंयच्या प्रकल्पाची कामां पुराय जाल्यात ताची म्हायती आमोणकार हांणी ह्या वेळार दिली. सिवरेजीच्यो जोडण्यो लोकांनी घेवच्यो अशें तांणी ह्या वेळार मागलें. ह्या महामंडळा वरवीं येवपी कामां बेगोबेग करपाच्या नदरेंतल्यान काम करतलो अशें ह्या वेळार संकल्प आमोणकार हांणी म्हळां. सिवेज डिपार्टमेंट इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन एक म्हत्व आसा तें कॉर्पोरेशन तेजी कामां ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लीं आसा. कित्याक आयज आमी पळयता की आतां म्हाजे कडेन जे एस्टिमेट्स येयलेले आसा जे ऑलरेडी पर्वरी 20 MLDचो वर्क जे आसा STPचे ते स्टार्ट जावपाचे आसा. त्याच प्रमाणे कुर्चरे 5.50 MLDचे तेवूय स्टार्ट जावपाचे आसा. मागीर बांदोरा 15 MLDचे, मागीर कुर्ती 8 MLDचे, मागीर रायबंदर अशे कितले कडेन हे प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट जावपाचे आसा. म्हणजे इन नेक्स्ट 6 मंथा भितर हे सगळे स्टार्ट जावपाचे आसा. कूळ आनी मुणकार कायद्या उपरांत गोंय सरकारान म्हजी घर ही येवजण फुडें हाडल्या. ती फक्त गोंयच्या लोकांक न्याय मेळचो ह्याच हेतान आसा अशें मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जाल्ल्या सुवाळ्यात उलयतना मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ही येवजण सुरू करतना कायद्याचो पुराय अभ्यास केला, पूण विरोधक फक्त विरोधा खातीर ह्या येवजणेक विरोध करतात अशें मत तांणी उक्तायलें. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीत मडगांव, फातोड्डे, नावेली आनी कुडतरी ह्या 4 मतदारसंघांतल्या लोकांक ह्या येवजणेचे अर्ज वांटले. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार, कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हजर आशिल्ले. ह्या येवजणे खाला सरकार लोकांक फुकट घरां दिना, मात तांणी हे आदीं बांदिल्ल्या घरांक कायदेशीर करपाक आदार दिता. ही येवजण सगळ्या लोकां खातीर उक्ती आसा आनी तातूंत कसलोच पक्षपात जाल्लो ना अशें तांणी सांगलें. मिंगिलेना डिसोजा रायची नवी सरपंच म्हणून वेंचून आयली. आज जाल्ल्या मतदानांत तांणी आपलो प्रतिस्पर्धी जुडास क्वाद्रोज हांचेर 6 4 मतांनी जैत मेळयलें. आदली सरपंच जासिंता डायस हांचे आड अविश्वास थाराव हाडून तांकां ह्या पदावेल्यान काडून उडयल्ल्यान रिती जाल्ली सुवात भरपा खातीर आयज बसका आपयल्ली. मतदानाच्या वेळार एक पंच वांगडी गैरहजर आशिल्लो. रवींद्र भवन सांखळी आनी गोवा कोंकणी अकादेमी हांच्या जोड पालवान सांखळीच्या रवींद्र भवनांत फाल्यां सावन दिवचल आनी सत्तरी तालुका मर्यादीत कोंकणी नाट्य सर्त सुरू जाता. उक्तावण सुवाळ्याक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण आसतले. तांच्या सांगाताक कोंकणी साहित्यीक आनी नाटककार पुंडलीक नारायण नायक मानाचे सोयरे म्हूण आसतले. सांजवेळा 6:45 जावपी ह्या सुवाळ्याक गोवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष पूर्णानंदचारी, रवींद्र भवन सांखळीचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार आनी रवींद्र भवनाचे वांगडी सचीव श्रीपाद माजीक हजर आसतले. सुमार 2.25 कोटी रुपया खर्चून दुरुस्त केल्ले मडगांव रवींद्र भवनांतले पाय तियात्रीस्त हे मुखेल सभाघर आनी ब्लॅक बॉक्स आयज लोकां खातीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी उक्ते केले. दुरुस्ती खातीर फाटल्या मे म्हयन्या सावन ही दोनूय सभाघरां बंद आशिल्लीं. ती आतां लोकां खातीर उक्ती जाल्यांत अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. रवींद्र भवनाचो उपेग कला आनी संस्कृती जतनाये खातीर जातलो अशें तांणी म्हळें. ह्या सुवाळ्याक कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार, भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, कुडतळीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार तशेंच रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हजर आशिल्ले. भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव वर्सा निमतान गोंय सरकारान फाल्यां मडगांवां रवींद्र भवनांत आदिवासी विचार मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्या. राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांतल्या सगळ्या अनुसूचित जाती वर्गांतल्या शिक्षकांनी ह्या आदिवासी विचार मंथन कार्यावळीक हजर रावचें तशेंच शाळांच्या प्राचार्यांनी आदिवासी वर्गांतल्या शिक्षकांक ह्या कार्यावळीक हजर रावपा खातीर परवानगी दिवची अशें शिक्षण संचालनालयान उजवाडिल्ल्या पत्रकांत म्हळां. राष्ट्रीय सहकार धोरण 2025 प्रमाण गोंय राज्य सहकार धोरण 2025 तयार करपा खातीर सरकारान NRI वेव्हार आयुक्त ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार हांच्या येजमानके खाला 4 नोव्हेंबराक जाल्ल्या समितीच्या बसकेंत गोंय राज्य सहकार धोरण 2025 तयार करपा खातीर लोकां कडल्यान सुचोवण्यो मागोवपाचो निर्णय घेतला. गोंय राज्य सहकार धोरण 2025 तयार करपा खातीर लोकांनी आपल्यो म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो मतां दिवपाची विनंती सहकार खात्यान केल्या. लोकांनी आपल्यो सुचोवण्यो आनी मतां 25 नोव्हेंबर मेरेन
सहकार संस्था निबंधक कार्यालय सहकार संकुल 4थो माळो पाटप पणजी हांगा सुपूर्द करची. राष्ट्रीय सहकार धोरण 2025 लोकांच्या म्हायती खातीर खात्याच्या www.coopgoa.go.in ह्या पोर्टलाचेर अपलोड केल्लें आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय भौशीक प्रशासन संस्थेन सरपंच, उपसरपंच आनी उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या ग्रामपंचायतीच्या वांगड्यां खातीर 3 नोव्हेंबर ते 7 नोव्हेंबर मेरेन त्रिपुराक एक्सपोजर भेटी घडोवन हाडल्यात. एक्सपोजर भेटीचो एक भाग म्हणून ते त्रिपुरांतल्या लिंग समानता संवेदनशील ग्रामपंचायतीक भेट दितले आनी स्वताचो स्रोत महसूल थळाव्या शाश्वत उदरगत ध्येय LSDGचेर सर्वोत्तम पद्दतींचो अभ्यास करतले. ह्या पंगडांत 31 सहभागी आसात आनी तांचें फुडारपण सहाय्यक संचालक डॉ. सीमा फर्नांडीस आनी मुखेल प्राध्यापिका जिपाड हेगेल द कोस्टा करता. जिपाडान 3 ते 6 नोव्हेंबर मेरेन उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या स्वमजत गट, क्लस्टर लेव्हल फेडरेशन, गांव संघटना अंतर्गत मार्गदर्शक आनी ब्लॉक समन्वया खातीर त्रिपुराक एक्सपोजर भेटी घडोवन हाडल्यात. झेवियर सेंटर फॉर हिस्टॉरिकल रिसर्च XCHR पर्वरी हांणी 2025 वर्सा खातीर वर्सुकी XCHR गोंय हिस्ट्री क्विज सर्तीची 12वी आवृत्ती घडोवन हाडल्या. ह्या वर्सा सावन मडगांवच्या लोयला हायस्कूल आनी म्हापसा हांगाच्या सेंट ब्रिटो हायस्कूलाच्या सहकार्यान ही प्रश्नमंजुषा सर्त घडोवन हाडटात. गोंयच्या शाळेच्या विद्यार्थ्यां मदीं इतिहासीक जागृताय तशेंच गोंयच्या इतिहासाची खोलायेन कौतुक करपा खातीर XCHR गोवा हिस्ट्री क्विज एक अखिल गोंय आंतरशालेय प्रश्नमंजुषा सर्त 2011 वर्सा सावन आयोजीत केल्या. वर्सा भितर XCHR गोवा इतिहास प्रस्नमाची गोंयांतली एक प्रतिश्ठीत प्रस्नमाची सर्त म्हूण विकसीत जाल्या. फाटल्या वर्सा 76व्या शाळांतल्या सुमार 390 विद्यार्थ्यांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो. सर्त 2 टप्प्यांनी आयोजीत करतले. प्राथमीक परीक्षा शेनवारा 15 नोव्हेंबराक सेंट ब्रिटो हायस्कूल म्हापसा आनी लोयला हायस्कूल मडगांवां जातली. वट्ट 12 पंगड योग्यताये प्रमाण वेंचून काडटले, जे शेनवारा 22 नोव्हेंबराक पर्वरी झेवियर सेंटर फॉर हिस्टॉरिकल रिसर्च हांगा जातली. क्विज मास्टर हे संडे इव्हनिंग क्विज क्लबाचे राजीव डिसिल्वा आसतले. कार्मिक, भौशीक कागाळी आनी पेन्शन मंत्रालयाच्या खाला पेन्शन आनी पेन्शनर कल्याण खातें 1 ते 30 नोव्हेंबर मेरेन देशभरांतल्या डिजिटल जीवन प्रमाणपत्र मोहीम 4.0 हाच्या 4थ्या टप्प्याची अंमलबजावणी करतले. ही मोहीम केंद्र सरकाराच्या डिजिटल इंडिया आनी जीवन सुलभतेच्या उद्दिश्टा प्रमाण तयार केल्या. ही मोहीम म्हणजे निवृत्ती वेतनधारकाच्या डिजिटल सक्षमीकरणा खातीर राबयिल्लो एक म्हत्वाचो उपक्रम थारतलो. दुरुस्ती योग्यता निर्देशांका वरवीं गिरायकांक सक्षम करपा खातीर सरकारान लोगो डिझायन सर्त जाहीर केल्या. देशभरांतल्या नागरिकां कडल्यान सृजनशील कल्पना एकठांय करप आनी व्यापक भौसाक हे मोहिमेंत वांटेकार करून घेवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा, अशें गिरायक वेव्हार आनी अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्रालयान सांगलां. तशेंच प्रस्तावीत लोगो जबाबदार वापर आनी गिरायकांक सक्षमीकरणाक चालना दितले अशें मंत्रालयान म्हळां. ही सर्त 16 वर्सां आनी ताचे वयर पिरायेच्या सगळ्या भारतीय नागरिकांक उक्ती आसा. सगळ्या भाग घेवप्यांक मूळ लोगो डिझायना सयत डिझायन कल्पना आनी विशयाक ताची प्रासंगिकता स्पश्ट करपी एक संक्षिप्त संकल्पना सादर करची पडटली अशें मंत्रालयान सांगलां. नोंदी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखे मेरेन माय गो पोर्टलाचेर थारायल्ल्या स्वरुपांत अपलोड करच्यो. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण जिखपी नोंदणीक 25,000 रुपया रोख इनाम मेळटलें. एअर इंडिया दिल्लीक वचपी विमान AI-174 मदल्या प्रवाशांक हाडपाक एक मदत विमान जे काल मंगोलियांतल्या उलानबातर हांगा वळयलें ते आज दनपारां दिल्लीसान सुटिल्लें. परत येवपाचें विमान फाल्यां सकाळीं बाधित प्रवाशांच्या वांगडा परतून येतलें अशें एअर इंडियान सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां. तशेंच थळाव्या अधिकाऱ्यां कडेन आनी मंगोलियांतल्या भारतीय दुतावासाक समन्वय करून प्रवासी आनी कामगारांची जतनाय घेता अशें एअर इंडियान स्पश्ट केलां. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तींत गोवा पोलीस, जिनो FC आनी धेंपो स्पोर्ट्स क्लबान विजयाची नोंद केली. न्यू चंदीगड हांगा पंजाब क्रिकेट असोसिएशनाच्या स्टेडियमार जाल्ल्या रणजी करंडक एलीट ब गट 4 दिसांचो क्रिकेट खेळ निमण्या दिसा अनिर्णीत उरलो. गोंयच्या आतां 3 लढतींतल्यान 1 जैत आनी 2 अनिर्णीत कामगिरी सयत 11 गूण जाल्यात. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी आयज गोंय सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो.
कूळ आनी मुणकार कायद्या उपरांत गोंय सरकारान म्हजी घर ही येवजण फुडें हाडल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. सांखळेच्या रवींद्र भवनात फाल्यां सावन दिवचल आनी सत्तरी तालुका मर्यादीत कोंकणी नाट्य सर्त सुरू जाता. भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव वर्सा निमतान गोंय सरकारान फाल्यां मडगांवां रवींद्र भवनात आदिवासी विचार मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.